Bhagyavanturma Desamam Chegan Salojakami Devache Kushekan Shikaitavamka Bhagitu Jisa Vaita Vignantle Rakam Kam Sadanka Jesu Tuam Zorai Morye Tuam Jimai Suze Tuam Ganzai Mata Tuji Sasai Jesu Tuam Zorai Morye Tuam Jimai Suze Tuam Ganzai Mata Tuji Sasai Magar Putra Sove Namkam Devati Yamkam Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. He forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. सूर्याची किरणा मोगापर जळीताता, एक साली म्हणून दोन्ही काळजां. सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोला, मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना. सूर्याची किरणा मोगापर जळीताता, एक साली म्हणून दोन्ही काळजां. सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोला, मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना.
आमची काळजां आयच्यान एक जाली चंद्र नखेत्रां कुपांती लिपतली बरयली पत्रां वाऱ्यार उक्तली धाकटुली सुकणीं खोटेरांनी लिपतली मोगां आमची काळजां आयच्यान एक जाली शिकतल्यां एका बुकार मेस्त्री मारतना आमी रडतल्यां दोगांय दुखां पुसतल्यां एका लेसान पयलो मोकेलो इस्कोलाच्या बांकार उपरांत मागून सदां विसार काल जाल्या खूब सार आयच्यान तें बदललें संतोषाचें मंदीर वयर उबलें कळयां कोंताचें मागणें देवा कडेन निवार म्हूण फर्माण तूं आमचें फुडें आंखवारपण आमचें आयच्यान तें बदललें संतोषाचें मंदीर वयर उबलें कळयां कोंताचें मागणें देवा कडेन निवार म्हूण फर्माण तूं आमचें फुडें चंद्र नखेत्रां कुपांती लिपतली बरयली पत्रां वाऱ्यार उक्तली धाकटुली सुकणीं खोटेरांनी लिपतली मोगां आमची काळजां आयच्यान एक जाली तसंच रेमा मरेटा तुमच्या जिवितांत आज वक्त दिसता आसा देवान तुमकां आपयल्यात आनी त्या देवान तुमकां सगळ्या खातीर आशिर्वाद करूंक आनी लग्नाच्या संस्कारामध्ये पात्र कुटुंबाची जबाबदारी घेवंक या देव मंदिराक येत आसतना देवाचा आशिर्वाद करूंक देव तुमकां भरपूर आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हणून तुमचे खातीर मागता तुमचे खातीर मागता आनी तशेंच या देव मंदिराक तुमकां देवाचो उपकार मागता बलिदान
तुमचे सोवे असो. देवान आपल्या अगणित पदवेनं आणि मोगानं हो सोबीत संसार रचलो. ताणें केल्ले सोर ताका बरें दिसलें आनी तो सोलोवन व्हरूंक राखोवंक आनी पोशण करूंक ताणें ताच्याच सारक्याचो मनीस आनी ताका एक सांगातीन जावन रचली. अशें ती रचनेच्या कामांत भागीदार जाली. लग्ना बादा मुखांत आज विल्सन आनी रिमा ह्या दैवी कामांत वाटेली जावंक मुखार सरल्यांत एक सुंदर कुटुंब बांदूंक तांच्या आवय बापूय आनी भावंडांनी तांकां क्रिस्ती बवर्तान देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगांत वाडोवंक आनी क्रिस्ती जिवन जिवोवंक तयार केलां. तर ह्या आमच्या नव्या जोड्यां खातीर आमी मागया देव सदांच मोगान राखून दी. तांचो काजारी बेस फळादीकपणी बेसावांनी आनी आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागया. देवान आमकां ताच्याच सारक्याचें आनी स्वरुपाचें घर रचल्यांत आनी तशेंच लग्नाचो संस्कार मोगाचो बांद देवानच घडलेलो जावन आसा. ह्या संस्कारांत एक जावंक आनी ताच्या मुखांत लग्ना जिविता मारपात कुटुंबा जिविता पांय दवरूंक देवाचे आशिर्वाद मागोवंक तुमी हांगासर आयल्यात विल्सन आनी रिना. देवाक मुखार आदाव आनी येव रावली. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी तांकां धाडले आनी तांचे थंय संतोश पावलो. आनी तसो देवा मुखार ह्या देव टेंपलान तुमी रावल्यात. तसो देव तुमकां आशिर्वाद करता आनी तसो देव तुमच्या संगता आसा आनी तुमकां सर आनी सर्व रितीनी तो चलोवन व्हरता. देवाचेर पातयेन विश्वास दवरून ताच्या मोगांत एक जावन तशेंच एकामेकाक मोग दिवन आनी मोग घेवन जिवीत बळाबरीत जिवोवंक आनी तशें कुटुंबा जिवीत जबाबदारेन करूंक देवाचो आशिर्वाद तुमी मागूंक आयल्यात आसतना आमी सर तुमच्या संगता आसा. तुमकां बरें मागोवंक आनी तशें देवाचें आशिर्वादान तुमचेर मागोवंक. तर तुमकां देव ताच्या आशिर्वादांनी बरोवन दी. आमी सर कुटुंबांत जिवंत जावन आसा. कुटुंबांत मोग दिवंक आनी मोग घेवन जिवंक आमी सुकून पडल्या तर जाल्यार आमच्याच स्वार्थान आमी जियेल्या तर जाल्यार सर आमच्या पथकाच्या बोक्सांनी मागया. नितळ निर्मळ काळजान हे मिसाचें पवित्र बलिदान भेटोवन आमच्या ह्या व्हंकले न्हवऱ्या खातीर आमी मागया. सोमिया काकुका सोमिया काकुका क्रिस्ता काकुका क्रिस्ता काकुका सोमिया काकुका सोमिया काकुका देवा उसर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्वपदवेदार देवा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवा पासून आमी तुका वाकरता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रातल्या सांगाती देवा बापाचे महिमे
Jesu Christa, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, आमेन, देवा आमच्या सर्गींच्या बाप्पा, जेजू आणि पवित्र सभेमध्ये जिवासो आणि मोगासो एकवट असा. ताचे गुणा आणि रूपकार लग्नाच्या संबंधात तुवें घडोवन दवरलाय. आणि या परी या श्रेष्ठ गुटा वरवीं पती पत्नीचो एकवट पवित्र केलाय. आयच्या दिसा लग्न संस्कारांत जोडूंक येतात त्या आमच्या भावा आणि भयणीचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल, जे ती आपल्या लग्ना विशीं बाबतान वळखून घेतात ते आपल्या जिणयेंत सांबाळूंक आनी दाखोवंक तांकां भरपूर कृपा दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता राजवट चलयता ससनाच्या ससना. ती दोगांय एकच कोट जातात. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्वर देव म्हणालो, दादल्यान एक सुरो आसलेलें बरें न्हय. हांव ताका एक फावत असली सांगातीन करतलो. देखून सर्वेस्वर देवान भुमी वयली सर जानवरां आनी अंतराळा वयली सर सुकणीं रचली. तांकां कसली कसली नांवां दिता तें पळोवंक ती सर ताणें मनशाची हाडली. मनशान दिवचें असलें नांव तांचे हरेकल्याचें कायम नांव जावंक असलें. सर गर्व मनसा ती अंतराळा वयल्या सुकण्यांक आनी रानमृगाक मनशान नांव दिलें. पूण आपणाक समा सारको सांगात ताका मेळ्ळो ना. देखून सर्वेस्वर देवान मनशाक एक गाठ न्हिदेन घालो. तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काण ती मासान भरली. मनशांतान काडलेले ते बोरयेचेर सर्वेस्वर देवान एक स्त्री घडली आनी तिका दादल्या मुखार हाडली. तेन्ना दादल्यान उद्गारून म्हळें, ही जाल्यार म्हज्या हाडाचें हाड, म्हज्या मांसाचें मांस. हिका नारी म्हणटाली, कित्याक नारा म्हणजे मनशांतां तिका रचल्या. हेच पासत एक दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी आपले बायलेक एकवडटा आनी ती दोगांय एकच कोट जातात. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पराक दिनवासुया, तो कितलो बरो. मोक्तासो विश्वासी करो, ससनाक बाळचे तसलो. सर्वेस्पराक दिनवासुया, तो कितलो बरो. मोक्तासो विश्वासी करो, ससना बाळचे तसलो. मोग जावन आसा पवित्र, मोग स्वादीक मोलादीक, मोग दयाळ सोंसणी, मोग दिता जिवीत. तोच तो मोग आमच्या सोम्याचो, सर्गीतावन उमाळसो. तोच तो मोग आमच्या सोम्याचो, लग्ना बेत्सा बाळसो. सर्वेस्पराक दिनवासुया, तो कितलो बरो. मोक्तासो विश्वासी करो, ससना बाळचे तसलो. सांब पावलान कोरिंथरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो,
स दन्या प्रासड वर्तें देणे सोडून तुमी आतूर जाया. सगळ्यां भितर उत्तम जावन आसली वाट हांव आतां तुमकां दाखयतलो. मनशाच्या आनी देवदूताच्या सर्व बेसांनी हांव उलयन जाल्यार मोग तर म्हजे थंय ना जालो. हांव आवाज करतले वाटले बरी, किनकिनतल्या ताळा बरी, प्रवाद करचे देणे म्हाका आसत जाल्यार आनी गुपीत सांगतेची परिपूर्ण जानवाय म्हाका आसत जाल्यार, वा एकच कडेन पर्वत आनी कडेन वसाशें करचें तितलो बावट म्हाका आसत जाल्यार, मोग जर म्हजे थंय ना जालो तर हांव कांयच न्हय. आनी जर म्हजें आस्त बोदेकच दुर्बळ्यांक पोचूंक म्हूण हांव वांटून दीन जाल्यार, आनी म्हजी कूड लेगून उज्यांत जळोवंक हांव ओपून दीन जाल्यार, मोग तर म्हजे थंय ना जालो हेर सकट कांयच म्हाका उपकारना. मोग ससनीक, मोग दयाळ, मोग मोसर करिना, आपलेच बडाय उलयना, हंकारान बरना, मोग मर्यादेविने चलना, स्वंत आदाय सोदिना, रागाळ जायना, अपकार मनान दवरिना, अन्याय पळोवन संतोष पावना, बागार सत जिखलेलें पळोवन संतोष भोगता. मोग सर ससून व्हरता, सर्व सकमंता, सर्व बरवसता आनी सर्व सांबाळून व्हरता. मोग केदीन सरना. देवाचें उतर हें. सर्वेस पोर तुमचे सवे आसो. मातेवा फरमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्त. त्यावेळी थोडे फरिजेव जेजू सरशी येवन ताका परखुंच्या इराद्यान अशें सवाल करी लागले. खंयच्याय कारणा खातीर एका मनशान आपले बायलेक सोडयतवे. जेजून तांकां जाप दिली. आरंभातावन रचणारान तांकां दादलो आनी बायल कर्ण रचलें अशें म्हणलें तुमी वाचलां न्हय. आनी ह्या कारणा पासत एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडतलो आनी आपले बायलेक एकवडतलो. तीं दोगांय एकच जीव जातलीं. देखून ह्या फुडें तीं दोगांय बगार एकच जीव. ह्या पासत जें कितें देवान जोडी केलां तें मनीस मोडिना जावं. देवाचें उतर हें. जेजू क्रिस्तादय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आनी लग्ना बेसांत हांगा एकवटूंक आयिल्ल्या रिना आनी विल्सन, आज देवाचें उतर आमी आयकलें. देखून ह्या फुडें तीं दोगांय बगार एकच जीव जातलीं. कोणी हांगा बसतलीं आसूंकात म्हाका पळोवन. पाद्र्याक म्हणटा तीं एक म्हणून. तीं दोगां बसल्यान, 2 चेरार बसल्यान तीं कशें एक जीव जावंक सोदतानी. आतां रेस्पेर जावन घरा पाटी येतना तांकां 2 सीट जाय बसूंक, एक सीट पावना. हर एक तांकां 2 स्पेस जाय ह्या संवसारांत जियेतना. पूण जेजू आज आमकां म्हणटा ती आनी मुखार दोगांय एकच जीव जातलीं. आमच्या ह्या दोळ्यांक ती दोगां वय, 2 जीव वय, पूण जेजूच्या मोगांत ती एक जीव जातात. आनी फुडें म्हजें म्हणचें ना, आमचें. विल्सन म्हजें म्हणूंक ना तुवें. रिना हें म्हजें, हें म्हज्या मम्मीचें कारण हाडलें, हें म्हज्या बाबान दिल्लें, मायन दिलें म्हणूंक ना. आमचें आनी मुखार. त्या खातीर तुमी आनी एक जीव जातल्यात. त्याच कारणा खातीर दादलो आपले बापायक आनी आवयक सोडतलो.
सोन्न तांकां भायर धांवडावचें न्हय. सोडतलो म्हळ्यार हे दोळमुसोरू तूं पप्पा मम्मी या माय बाबा ओट्टू सांगत आसुल्लोय तुका आनी एक जीव लागीं आयला दोगांयकी. त्या खातीर तुमी तुमचें एक सर्कल आज बांदतात. त्या सर्कलांत तुमी जियेतात तर आवय बापूय तुमच्या भायल्या सर्कलांत आसतली. सुर्याक आनी एक ग्रह आसले बरी तर तुमी येवच्या ह्या सर्कलांत पती आनी पतीन तुमी दोगांनय एक जीव जावन जियेतल्यात. तर आज तुमी तुमच्या आवय बापाय तावन इल्लेशे पयशे येवन तुमचें तुमी कुटुंब बांदता आसतना तांकां सांडचें न्हय, तांकां तिरस्कार करचें न्हय. बगार तांकां तुमी ताचो गौरव दिवंक आसा. पूण पयल्या सुवातेर विल्सन आनी रिना तुमी तुमचें कुटुंब बांदूंक आसा. तुमी दोगां दुसऱ्या दुसऱ्या गांवची दुसऱ्या गांवांतून आज सांगाता मेळ्ळ्यात. आज तावन तुमी सांगाता जियेतात म्हूण आज इल्ल्या वेळान तुमी उतर दितात. तुमी जाणारी म्हणटा काजर कशें म्हळ्यार एमसील आसलें बरी खंय खंय लीक जाता खंय खंय बुराक आतां केलें एमसील सारयल्यार रावता. प्लंबाराक वता सड्ड कशें म्हणून. त्या खातीर हे एमसील 2 कुडके आसतात एक आसा न्ही. दोनी कुडके बरे करून सोबीत करून ब्लेंड केल्या मात्र आमी ते एमसील घालयेत आनी कितें तें पोवतागी ಏನು ಸೋರುತ್ತದೆ ಅದು ಸರಿಯಾಗಿ स्पश्ट जावन. त्या खातीर ते एमसील करेक्ट ब्लेंड जायचे. एक अर्थ दिता MSEAL. एम म्हळ्यार काजर मॅरेज. तुमच्या काजरांत सील आसा ती सील SEAL म्हळ्यार काले म्हणून. एस म्हळ्यार स्पिरिच्युअलिटी म्हणटा. मागणें रजार भक्तीपण तुमच्या कुटुंबांत ना जाल्यार तुमचें एम मॅरेज ब्लेंड जायना हिंग येता. त्या खातीर कुटुंबांत तुमच्या जिवनांत जेजू आनी देवस्पण मागणें रजार मस्त गरजेचें. उपरांत इमोशन्स तुमची भोगणां आसात एकामेकाची भोगणां ती तुमी एकामेकाची भोगणां एकामेकाक वांटून घेवंक आसात. तेळा मात तुमचें काजर बरें ब्लेंड जाता. SEA मागीर येल्लो आसा लव. तुमी लव तुमचो मोग आसा तो मोग तुमी सदांच एक जावन जियोंक आसा. तशें तुमच्या जिवनांत तुमी सांगता जियेतना बरें ब्लेंड जायना जाल्यार तुमचो तो ब्लेंड जायनातलो मोग म्हणना आमी राग भायर दिसतलो. तर आज तुमी तुमचें तें कितें उणेपण आसा तें एमसील घालून बंद करी जाय आनी तुमी मोगान जिये जाय एकामेकाक. तर आज तुमच्या जिवनांत पयल्या तुमी जियेतना तुमकां बरेंपणी मेळटा, पाडी आसा, गोडशेंय मेळटा, आंबोटी आसा, कोडूय मेळटा. कितेंच तुमी भायर उडोवंक ना. सक्कडी तुमच्या कुटुंबाचो भाग तुमच्या खाजारी बेसाचो भाग म्हूण तुमी स्विकार करूंक आसा. जायत्यांक कश्ट येतात. आज तुमी बरें नासूंक पुरो फाल्यां कश्ट येवंक पुरो आनीक चड तुमकां सूख येवंक पुरो. काजारा उपरांत तुमी संतोशान जिवंक पुरो आनीक इम्प्रुवमेंट तुमी जावंक पुरो. कितेंय आसूं दी आंबटगी गोडगी कोडुगी हर एकी तुमी स्विकार करूंक आसा. हर एकी ब्लेंड करून दोगांयनी वांटून जिवंक आसा. त्या खातीर रिना जिवन पाड जालें एक आंबट लिंबो मेळ्ळो म्हणून वोंट वळाय नाका. आंबट लिंबो आसूं दी तो हाड कातर बरो पीळ ताका साकर घाल बरें शरबत कर तुंय पिये विल्सनाकी दी पाचयल्या पीन चाळवल्या देंवतलें इल्लेशें दोगांयकी बरें जातलें. त्या खातीर आंबट जाल्यार उडोवन वचो गोडशें मात्र स्विकार करचें न्ही हें जिवन जावन आसा. तर आज तुमी एकामेकाक विचार विनिमय करून तुमचें जिवन तुमी घट करून घेता आसतना पयल्या वचपाक आमी आयकलें देवान मनशा मुखार हर एक मनजाती रसुल्ल्यो आडल्यो ताका समाधान जावना. स्त्रियेक हाडटाना तो म्हणलो हें म्हज्या मांसाचें मांस हाडाचें हाड आनी मुखार आमी एक जावन जियेतले हांव. तर आज विल्सन आनी रिना तुमी एकामेकाक तसलो मोग दाखय जाय. दुसऱ्या वचपाक येतना पोरां हांवें सांगलां एक्सप्लेन केलां त्या विशयांत परतून सांगता म्हूण गरज ना. आज तेंत वचप आज आसा. सांग पावलून कोरिंदकारा बरयल्ल्या पत्रांतल्या वचप 13वो अध्याय 8 जावन तुमकां होमवर्क आस. तुमी कितलेंय बिजी आसल्यार हें होमवर्क करनासतना तुमी आज न्हिदोवन वचो ते होमवर्क करीचे.
फर्स्ट करीन जाल्यार हांव मॅसेज करता वॉट्सअप करता मागीर तुमकां रेफरन्स जाल्यार तुमी घरा वचून तुमी आज न्हिदच्या पयलें हें देवाचें उतर तुमी वाचिनासतना न्हिदनाकात. मोग सोंसणीक, मोग दयाळ, मोग मसोर करिना, आपलीच बाडाय उलयना, अहंकारान बरोना. तो मोग शब्द काडा तुमी, कित्याक मोग ऑलरेडी आसा तुमचें ती आमकां कळना, ताकाच तुमी लग्न जातात. मोग काड विल्सन, तूं सांग विल्सन सोंसणीक, विल्सन दयाळ, विल्सन मसोर करिना, विल्सन आपलीच बडाय उलयना. रिना तुका हांगला बरो हांवें तेन्ना रिपीट करास परतून. अशें तुमी हें उडास दवरा आनी हें होमवर्क तुमी आज मात्र न्हय केदाळ इल्लें किटी जाता की तुमचे मदें उडासाक हाडा, सदांच बाहाट करून मतीन दवरा आनी रिपीट करा. तुमचें जिवन निज जावन बरें जातलें अशें जावन आसा तुमचें जिवन. त्या खातीर तुमच्या जिवनांत कॉम्पिटिशन गरज ना. तुमी आज लग्न जावन एकामेकाक समजून मोगान जिवंक ते मुखार येतात. तर आज तुमी येताना एकलो रायटर आसा स्टीफन आर कुवे म्हणून, ताणें एक बूक बरयला 7 हॅबिट्स ऑफ द हायली इफेक्टीव पीपल. कसले पुरा आमचे सवय आसली तो 4 वस्तू दिता आमकां. तो फस्ट म्हणटा कुटुंबाची 4 मॉडेलां दिता तो आमकां. एक फस्ट म्हणटा तो विन आनी लूज. एकल्यान विन जायचे, एकल्यान सोलवोचे. आनी एक लूज आनी विन जायना हट सोडू तें विन जावन. थर्ड लूज लूज दोगांयकी कांय घेवं जायना, सोन्नू सोडया. चवथें तो म्हणटा विन विन पॉलिसी. दोगांयनी विन जायचे. तुका जायना तुका हांव सांगात दिता, त्या सांगात तुमी मुखार वचूची. व्हडली काणी आसा, सांगूंक जायना मागीर सांगता तुमकां काणी बटी कशें विन विन जायचें म्हणून. तशें तुमी दोगांयनी सांगात जिये जाय. तर आज विल्सन आनी रिना तुमी सांगात जियेतना दोगांयनी केदाळे विन विन पॉलिसी दवरी जाय. जाल्यार मात्र तुमचें जिवन मुखार येता आनी केदाळे एकामेकाक तुमी सांगात दिवन येतात. आतां कसचें उणें पळोवचें, रेडेनांत पाडेनांत, पाड्याची गाडी येनांत, पूण बदुकू जटका बंडी म्हणटा आमी केदाळाय. केदाळाय जिवन एक जोत बांदिल्ल्या बैला बरी. तुमकां एक झू बांदून सांगात सोडचें आमी. देवान तें जोडिलां. तुमी तेका दोळा एक पावडो या रेडो इल्लो लूज आनीक सपोर्ट दिवन ताका गाडी मुखार व्हरून दवरूंक आसा. त्या खातीर तुमी सोलवणी म्हूण जिवन आसूं नजो केदाळाय तुमी वचो जाय. जायत्या तुमकां मेळटा गुगलांत, टीव्हींत, थंय हांगा ऍपांत जायतें मेळटा. तें पूर नाका, गरजेचें मात्र घेया आनी मुखार वचा. जाल्यार मात्र तुमचें थंय बरें मोन येतलें. मोर्जेचें सोडा, गरजेचें मात्र धरा. जाल्यार तुमचें जिवन निज जावन मुखार येतलें. तुमच्या जिवनाक लग्नाक एक उद्देश आसा. इगर्ज मात आमकां उद्देश दिता. तो उद्देश 2 उद्देश तुमकां दिल्यात. जावन आसात वेलबिईंग ऑफ द स्पाउसस. एकामेकाचें बरेंपण तुमी आशें जाय, तें गरज. तुमचें थंय एकामेकाचें बरेंपण तुमी आशेना जाल्यार तुमचें लग्न जिवीत खंय कित्याक. उपरांत दुसरो उद्देश जावन आसा प्रोक्रिएशन एंड एड्युकेशन ऑफ ऑफस्प्रिंग्स. तुमी तुमच्या भुरग्यांक जल्म दिवन तांकां क्रिस्ती भावार्थांत आनी शिक्षणांत वागोवचें जावन आसा. हे 2 उद्देश तुमच्या जिवनांत ना जाल्यार तुमी हांगा आयिल्लें व्यर्थ, काजा जावचें व्यर्थ. त्या खातीर एकामेकाचें बरेंपण तुमी आसा. ताका तुमकां देवान एक केलां आनी उपरांत तुमच्या त्या मोगांत तुमकां जल्मोवच्या भुरग्यां बाळांक बरी देख दिया, बरें क्रिस्तांव तांकां जिवन दिया सांगा आनी तांकां बरें शिकया. तशें तुमी आनी तुमकां 2 प्रॉपर्टीज आसात, गुणलक्षणां आसात. दोनूच आसता. तुमी दोगां 2 उडास दवरा, खट्ट लांब नाका. युनिटी ऐक्यता. तुमी दोगां आनी मुखार तुमी एक जावन जियेचे. ऐक्यता तुमच्या सजय. सेकेंड इनडिझॉल्युबिलिटी. कोणाच्यानच विंगड करूंक जायनातल्या एका बांदांत तुमकां एक केलां. तुमचे थंय तिसरो व्यक्ती कोणी येवंक साथ दिना, तुमकां डिवायड करूंक साथ दिना. तुमी एक जावन जिये जाय. इगर्ज मात आमकां शिकयता तेंच सत तुमी दवरा आनी मुखार वचा. कश्ट येता जिवनांत. कश्ट येताना हर्दे मुखार दिवन रावल्यार बरें विल्सना, मस्तपटी जायना न्ही, बगोवचें पडटा. बल्लिदना मुंदे बिल्लिनंते बागू म्हूण गद आसा कारणान आमी बगोवचें पडटा. हांव येताना न्हंयत उदक वळटालें, पावस आयला आनी इल्ले दिसांनी मस्त उदक वळटलें न्हंयत. उदक वळटाना व्हडले व्हडले रूख उदकांत वळोन येतात न्हंयत. कित्याक ते रूख घट्ट रावले
कांय जायना आवरल्यार हांव म्हजी पाळां घट्टात म्हूण उदक मारलें रूख कोसळ्ळो वाळोवन आयलो कित्याक तो हरदे म्हणून रावल्लो रूख तण पळया तण मस्त आसता तण आवड भरतना तण कालें करता तकली बागा येता उदक वयल्यान येता आवड देंवयल्ल्यान तणाची पालवी परतून वयर येता तणा बरी तुमी जेया रूखा बरी रावल्यार बरें कितले दीस रावतले आतां ಕೊಚ್ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ತೀರಿ ನೀರಲ್ಲಿ ಕುಚ್ಚು ಹೊಳೆಯಲ್ಲಿ ಕೊಚ್ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ತೀರಿ ನಕಾ बगळाक तना बरी जियेया तगोन बगोन जियेया उदक तुमच्या वयल्यान येतले कस तुमच्या वयल्यान येतले कस गेले परतून तुमी उबे रावतल्यात आनी क्रिस्ती कुटाम तुमी बांदतल्यात तें जावन तुमचें जिवन तर आज तुमच्या काजार आसो संभ्रम हांगा आसा संतोश तुमकां आसा फुलां आसात बरें ड्रेस आसा फुलां फाल्यां बावतलीं प्लास्टीक जाल्यार ती फाल्यां काळी जातली पूण मोग भावना मोग काळो जायना तो शाश्वीत उरतलो त्याच मोगान तुमी जियेया जें जेवण तुमकां एक केलां तें तुमी कोणेंच मडिना जावं माय मोरी तुमकां आदार दिवं मागणें रजार कर्ण माय मनीच्या भक्तीन तुमी जियेया तुमचें जिवन बरें जातलें तेंच आमी तुमकां मागता तुमकां सगळ्यांक बरें जावं पोवीस सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परचे मुखार सरस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तिर रावच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता पोवीस स्नानान ताणें तुमकां पवित केल्यान आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वासी रावोंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळोवंक ह्या करीत संस्कारान तो तुमकां देण्यानी भरता आनी घटाय दिता ह्या पासत तुमचें मौन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां विल्सन आनी रिना कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात वय हांव आयल्या तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितान एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवा हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात हांव विल्सन तुका रिनाक म्हजी पतीन म्हूण घेता सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता हांव रिना तुका विल्सनाक म्हजो पती म्हूण घेता सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी मनान लेखतली म्हूण भास दिता तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सरस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडूं नये ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक येतात तांचेर सरस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं रिनाक म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नवी विल्सन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी
मारिटा ह्या आमच्या भावा भयणीचेर आपलो आशिर्वाद राशीनी वतू म्हणो सर्वेस्पराक आमची प्रार्थना उबारुया. तुमची जबाब दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमच्या पाप साहेबाक बिस्प साहेबाक आणि अख्ख्या संवसारात शिंपडलेले क्रिस्तांव परजेक दिसान दीस अधिक मोगान आणि भाग्यवंतपणान वाडय म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. ह्या लग्नात एकठांय जालेल्या विल्सन आणि रीना हांचेर काना शारांत लग्नाची परब पवित्र केलेल्यान आशिर्वाद घालून तांची काळजां निर्मळ आणि दयाळ मोगाचे तुटो नसलेले गांठीन तो बांदू म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. तांच्या भुरग्यां उदेशी तांचेर आशिर्वाद पडो म्हण आणि आपल्या भुरग्या बाळांचो मोग करतली तसो मोग तांकां 100 आनी पाटी मेळो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. क्रिस्ताची सावस्काय सदांकाल तांच्या काळजांनी आणि तांच्या कुटुंबान भरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. सगळे क्रिस्ती कुटुंब भवार्थाची मागण्याची आणि आपणाकच विसरून पेल्यांचो मोग करतेली परजळीत देख जावं म्हूण देवा लागीं मागुया. ससनाचे आणि सर पदवीधरा देवा ही तुझे भुरगे विल्सन आणि रिना तुझ्या आदारार पती येवन पवित्र लग्नान एकठांय जाल्यांत तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुज्या कृपेन तूं तांकां पाव आनी आदार दी. तांणी मोगान वाडोवंक आनी बराबर ह्या जिविताच्या आडकळींचेर जैत व्हरूंक सर्गार ससनाच्या संतोशान सगळीं आमी एकठांय जयसर त्या क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं विश्वास वाडो मोगाची सर घरांत आमच्या सुम्या वाडो कुरपेस मोगान आमकां वाडो कुरपेस जियेक समर्पण धैर्यान आमकां विश्वास वाडो मोगाची सर घरांत आमच्या सुम्या वाडो कुरपेस मोगान आमकां वाडो कुरपेस जियेक समर्पण धैर्यान आमकां भाव भयणीनो आमचें बलिदान सर पदवीधरा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. भो मोगाळ बापा तुवेंस लग्ना बेसाक थारलेली आज्ञा मानून घेवन आमच्या भावा आनी भयणी पासत जेजूच्या मीत मेरनातलेल्या मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पिताव. आपल्या लग्ना बेसांत तुज्या कुशेक मोगान पाळो दिवंक या पती पत्नीक या बलिदाना वरवीं घटाय दी म्हूण आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधर आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सरतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूं फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पती पत्नीक एका काळजाची करून लग्नाच्या तुटनातल्या गांठीन तूं एकवटायताय आनी तांचो पवित्र निर्मळ एकवट सुपळ करून तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांची संख्या वाडयताय. केद्या जणवयेची मांडावळ तुजी कितली विचित्र कृपा तुज्या मोगाची.
सैमान जैमा आयलेली भुरगीं बोरवेशाची सुंदर फुलां आमच्या पृथ्वेची नव्या जल्मान पवित्र जावन ती जाता तुज्या वर्त्या कुटुंबाची जेजूच्या पत्नीर माळलेली पृथ्वीर जेजूचो परमोळ शिमटायलेली दमदमीत शेवंती जायो आबोली देखून सगळ्या दुता भक्तां संगती तुज्या मोगाचे कीर्तन निरंतरी एका स्थळ्यान आमी गायता. तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सल्ल्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपल्या सुकुशेन कस मरान सुसुंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो कदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच बरें जेवण जाता ताणें काल्स घेतली दुकान दिन वाचलो ती आपल्या सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचे रगात पदकांचे बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासा करात. Babarta so good pargatuya. Sumya Jesu, Tuje maran, Ami samaramta. Tuje puna jivan pon, Ami pargata. Tuja inya, Sumya Jesu, आमी अत्रेता. आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वांची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां पवकलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगा सवतला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळ कर तांकां आनी तुज्या इश्टागातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगती भगेवन तुजो पती भगेवन दम दितां आनी सर काळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू दय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. मोगाच्या भाव भयणीनो क्रिस्त सोवे ह्या न्हवऱ्या कडेन लग्न जाल्ल्या ह्या आपल्या साकरणेचेर आपल्या कृपेचो आशिर्वाद दयाळपणी घाल म्हणून आनी जांकां ताणें ह्या पवित्र संबंदांत एकवटायल्यांत तांकां जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारा वरवीं एका काळजाची आनी एका मनाची कर म्हणून
सर्वेस्परामच्या बापा लागीं मागोया. देवा कांयच नासलेल्या तुजें तुज्या पदवेन सगळे रचलाय. सगळे सृश्टीचो आराम मांडून हाडतस मनशाक तुज्या सारक्याचो तुवें रचलोय आनी बायले केली सांगातीन दादल्याची केदींच वेगळी करूंक जायना तसली. अशीं तीं दोगांनय बगार एकच कूड जातात आनी जें तुवें एक करून दवरलाय तें कोणाच्यानच मोडून नजो म्हूण तूं शिकयताय. सरस्परा लग्नाचो भेस क्रिस्ता आनी पवित्र सभेच्या एकवटाचो उपकार जावच्याक ह्या भोव उत्तम गुटाचे पवित्रताय दादल्या आनी बायलेच्या एकवटाक लावन हो तांचो एकवट तुवें पवित्र केलाय. देवा तुज्या धर्मान दादलो आनी बायल एकवटतात आनी अशें आरंभातावन मनशा जोडयेक तुवें दिल्लो आशिर्वाद मूळ पथकाचे ख्यास्तीन वा बुडतेच्या फर्मानान तुवें काडून उडोवंक नाय. तर आतां हे तुजे साकरणीचेर रिणाचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल. लग्नांत आपल्या पती कडेन ती एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवंक अत्रेकता. मोगाचें आनी शांतीचें जावं तिचें काळीज. आनी पवित्र पुस्तक वाखाणटा त्या अस्त्र्यांची देख घेवन ती सदां चलो आनी तिचो पती विल्सन तिचेर विश्वास दवरूं आनी तिका तो आपली समसारकी सांगातीन आनी आपल्या बराबर सक्षनाच्या जिविताची दायजीन म्हूण वळखून घेवं. तिका तो फावो त्या मानान लेखूं आनी जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो त्याच मोगान तो तिचो मोग करूं. आनी आतां बापा आमी तुजे लागीं मागता ही तुजीं भुरगीं भावार्थान तीर रावूं तुज्या आज्ञाक सदां पाळो दिवं आनी एकामेकाचे सांगातीन विश्वासी रावूं. शुभ वर्तमानाच्या बळान घट जावं आनी सगळ्या मनशां मुखार ती जेजूक साक्षी जावं ती भुरग्यां बाळांनी सुफळ आनी क्रिस्ती आवय बापायच्या सुगुणांनी भरलेलीं आनी दोगांय आपल्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवंक फावो आनी शकी अशें उतर प्रयेक पावल्या उपरांत भाग्यवंतांच्या सांगता ससनाचें जिवीत आनी सर्गीचें सूख भोगूंक तांकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. तुवें तुज्या धर्मदुता मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येता रस उचलयता ससनाच्या ससनाक सम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती पाठोवया. वो जेजू विल्सनाक आनी रिणाक ताच्या मोगाच्या संस्कारांत एकवट आयिल्लो. देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपल्यात आमी सुभागी. तुमच्या म्हाका पावना तुमच्या म्हाका भलायकी मेळटली. Kalis Moshe
तुझे सोमिया दांचा बागयता माज तुझे सोमिया जिवीत तुवें दिता भूक मोजिता मैदान मोजिवाग प्रार्थुया सर्गींच्या बापा जानवान मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार तपलाय विल्सन आनी रिना आमच्या भावा भयणीच्या लग्न संस्कारा पासून तुका दिन वाचून हे मागणे तुका विश्वासान करता हे बलिदान जावन तांच्या नव्या अभ्यासाचें बळ आनी जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंधान एकवट आयलाय आनी एका उंड्यान आनी एका पिवानान दादोशी केलाय तांकां एका मनाची आनी एका काळजाची करून सांबाळ तुज्या पुता जेजूचे नांवे तकले भगवंत देवाचो आशिर्वाद मागचो आमचो सर्गेचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळू आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांत सदां आसो तुमची भुरगीं बाळां जावन तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांची मेळोवन तुमकां बुसवण आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमकां तुमी जिये देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षीच दिव दुर्बळ्यांक आनी कंती दुखींक सांपडलेल्यांक तुमी पावो आनी तुमच्या दयाळ करण्याचे सरकार तुमकां इनाम मेळो सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आनी सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा Mogo, mogo, que this world of loso, Tatla ani strie modlo. Sagatan so devan pavo kello, ekameka tani dimso. Seirik solo, talche moge zallo, akhir paryantani balso.
काजारी साक्रामेंट जोडून घेतला आमी आल्तारार सुका दुकान फुडार बांदून हाडूंक जिणये पयणार मोगानी मै पासान निस्कळ बासावणी दिवन संगी राबून जावून एकामेकाक आदार काजारी साक्रामेंट जोडून घेतला आमी आल्तारार सुका दुकान फुडार बांदून हाडूंक जिणये पयणार मोगानी मै पासान निस्कळ भासावणी दिवन संगी रावून जावून एकामेकाक आदार जिणयेच्या पयणार म्हज्या आधार जा म्हाका बरवशा म्हज्या जिविताच्या जिविताच्या अंधारांत उजवाड जा मोगा संद्रिमा म्हज्या जिणयेच्या जिणयेच्या पयणार म्हज्या आधार जा म्हाका बरवशा म्हज्या जिविताच्या जिविताच्या अंधारांत उजवाड जा मोगा संद्रिमा म्हज्या जिणयेच्या कश्ट अनवार आयल्यारी धैर्यान आमी फुड करया जिणयेंत आमच्या परजळपांक कोवया कश्ट अनवार आयल्या रे धैर्यान आमी फुड करया जिणयेंत आमच्या परजळपांक कोवया काजारी साक्रामेंट जोडून घेतला आमी आल्तारार सुका दुकान फुडार बांदून हाडूंक जिणये पयणार मोगानी मै पासान निस्कळ भासावणी दिवन संगी राबून जावून एकामेकाक आदार मुझे तेरी ते भोगता भांगर मुझ्या जिविताच्या तू आसता मनान म्हज्या खुशी खुशी जाता शंकरा म्हज्या जिणयेच्या तू नासता काळजान मुझ्या रिते रिते भोगता भांगर मुझ्या जिविताच्या तू आसता मनान म्हज्या खुशी खुशी जाता शंकरा म्हज्या जिणयेच्या उसपास मोसो रावतलो घडयेक तूं तर ना जाशी काळजान तुका कैदी करतली उस्वास म्हजो रावतलो घडयेक तूं तर ना जाशी काळजान तुका कैदी करतलो काजारी साक्रामेंट जोडून घेतला आमी आल्तारार सुका दुकान फुडार बांदून हाडूंक जिणये पयणार मोगानी मै पासान निस्कळ बासावणी दिवन संगी राबून जावून एकामेकाक आदार काजारी साक्रामेंट जोडून घेतला आमी आल्तारार सुका दुकान फुडार बांदून हाडूंक जिणये पयणार मोगानी मै पासान निस्कळ भासावणी दिवन संगी रावून जावून एकामेकाक आदार थोड़ी जगह दे दे मुझे तेरे पास कहीं रह जाऊं मैं खामोशियाँ तेरी सुनूं और दूर कहीं ना जाऊं मैं
खुशी देके मैं तुझे तेरे दर्द से जुड़ जाऊं मैं। मिला जो तू यहाँ मुझे दिलाऊं मैं यकीन तुझे रहूं होके तेरा सदा बस इतना चाहता हूँ मैं। थोड़ी जगह दे दे मुझे तेरे पास कहीं रह जाऊं मैं। खामोशियाँ तेरी सुनूं और दूर कहीं ना जाऊं मैं। बेसहारा तेरे बिना मैं, तू जो ना हो तो मैं भी नहीं। देखूं तुझे यारा जितनी दफा मैं तुझ पे है आता मुझको यकीन सबसे मैं जुदा होके अभी तेरी रूह से जुड़ जाऊं मैं। मिला जो तू यहाँ मुझे दिलाऊं मैं यकीन तुझे रहूं होके तेरा सदा बस इतना चाहता हूँ मैं। थोड़ी जगह दे दे मुझे तेरे पास कहीं रह जाऊं मैं। खामोशियाँ तेरी सुनूं और दूर कहीं ना जाऊं